आमच्या हांगा सासमळ्यान सनीबे बिल्डिंगा कडेन हांगा एक नाला आसा जो पयलीं खंय तरी रेन वॉटर आसलो पण कालांतरान तो ड्रेन वॉटर जाला आनी तो सदांच चोक जायत उरता आनी वास मारता सगळो। वार्षा पद्दती प्रमाणे आमचे आमदार श्री दाजी साळकर यांच्यानी JCB दिला, WRDच्या थ्रू JCB दिला, ट्रक दिला आनी आमी हो क्लीन करून घेतात। कारण म्हटल्यार आमी रहिवासी सगळे कडले रामय आसा, नईम आसा, कृष्णा, राजू आमी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आमदाराक की पावसा पयलीं तो दर फाटी हें करता। पूण लोकांच्या कडेन अपील आसा की त्या गटरांत खंय तरी कोण हांगा TV हाडून उडयता, कोण गादी हाडून उडयता, घाण उडोवची न्ही, लेट इट बी रेन वॉटर न्ही। आनी हे WRD आनी आमदार दाजीने पावसा पयलीं काम करता म्हणून आमचें फ्लडिंग जायना। WRDचो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हा बिपीन तो बऱ्या पद्दतीन हांगा आमकां कॉपरेट करता आनी आमदार दाजी करता म्हणून हें सगळें आमचें जावपाक पावता। धन्यवाद। आम्ही एवरी पावसाच्या पयलीं 2 महिने पयलीं आमी काम चालू आसता पण ह्या फावटी WRD आमकां सपोर्ट करता। हांगा ह्या वॉर्डान वॉर्ड नंबर 11 हें काम चालू जैन जाधव थंय रावता थंय। आनी एक्चुअली कशें जाता प्रॉब्लम म्हणजे कसो क्लीन आमी करतात पूण हें जाता कित्या खातीर हें जावप सगळ्या लोकांक खातीर। लोक जेन्ना प्लास्टीक आनी कितें आयदनां बिदां सगळीं पडलेलीं आहा तें येवन चोमोन ते सगळे एका जाग्यार रावता आनी मागीर खंय तरी ब्लॉकेज जाता। म्हणून हे तर आमी एवरी टायम सांगता पण लोकांनी कॉपरेट केलें न्हू जाल्यार गोश्टी आमकांय त्रास जावपा ना। आमकां कितें जावपा कितें येवन रावली पानां रावली ना आनी कितें रावली ओके पूण हें येवन जावन प्लास्टीक रावप गादयो हें तें नल्लान मेळप म्हणल्यार खंय तरी लोकूय हेतून इनवॉल्व जाता। पूण हांव म्हणटा लोकांनी मातशी सुदारणा करपाची। आमी आतां 8-9 वर्सां जालीं जेन्ना आमची सरकार येयली आनी आमी स्वच्छ भारत अभियान सुरू केलें तेन्ना आमी सांगता कचरो दिया टायम टू टायम दिया। हांगाच पळय तुमी कचरो हांगाच उडयता, पोतयो हांगा उडयल्या, TV दवरल्या कोणी रिपेर म्हणून हांगा खंय तरी लोक हें करता। वी कॅनॉट ब्लेम कावन्सिलर आपणें काम करता, आमचे लेबर आमचें काम करता। आमी प्रत्येक मनशाचो कोणाचो फोन येता आमी आमचे थंय वचून आमी तेची हें घेता, दखल घेता। कळ्ळें न्हू, अशें ना कितें बाबा आमी वाऱ्याक सोडलें म्हणून आमी आमचें काम करता पूण खंय तरी लोकांनी कॉपरेट करपाचें आनी जेन्ना लोक कॉपरेट जाता तेन्ना खंय तरी बरी सुदारणा जातली। प्रत्येक पावसान तुम्ही कितलेंय क्लिनिंग बसून केलें जाल्यार एकदां प्लास्टीक कितलें जालां आमी पळयता। हांवें खुबदां लोकांक रिक्वेस्टूय केला, प्लास्टिकांनी अर्द भरिल्लें आसता सो खंय खंय आतां परते वचून ब्लॉक जाता पळय न्ही त्यो आमी काडून उदक सुरळीत करता। पूण थँकफुली तुमी पळयतले की काल म्हाका हांगच्यान फोन आयिल्लो TB कुन्ना चौका कडल्यान। TB कुन्ना चौकाक मातसो पसून पावस पडलो जाल्यार फूल जातालें। सो तांणी म्हाका सांगलें सर आमी तुमकां एक दीस आपोवपा आसा हांगा, आमचो इतल्या वर्साचो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो म्हूण तुमी। आनी त्या खातीर म्हणजे अशें एक करून आमी टोटल वास्को फ्लड फ्री एरिया करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। खंय खंय बारीक सारीक खंय उरला थंय आमी क्लियर करतले।